पार्टीचो मोड येयल्लो आसा। आयज जवळ फक्त 1.5 वर्स उरलेले आसा आनी आतां दुसऱ्या पार्टीचे लोक सध्या भोगपाक लागलेले आसा। पूण भारतीय जनता पार्टी सतत वचत आसले जाल्यार खंयचीच पार्टी आमकां हालोवंक शकना। आमचे हे आयज आमकां सांगूंक सोदता, आयज रिसंटली दुसऱ्या पक्षाच्या हितून आमच्या मतदारसंघान येवन एक मिटींग घेतली आनी मिटींग घेवन आमकां तेजो आउटकम कळयलो आसा। सो तेजी उपस्थिती कितें आसली पळय तेजेच आमकां कळटलें आनी ते इश्यूज घेतलेले आमी ऑलरेडीच जो MPAचो प्रश्न म्हाका स्वता लागता आनी तो प्रश्न आमी स्वता दाजी येवन थंयसर आमी झगडले। जयंत येतलो आमी ते झगडले, आमकां वॉल नाका तरी आसता तेंच्यांनी मनमानी करून हाफ केलो पूण तरी सुद्दां आमी झगडटा की तो सुद्दां आमकां भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की वंदे मातरम घेऊन अटल बिहारी वाजपेयी ह्या पद्धतीन एक महामंत्र दिल्लो त्या वेळाचेर चप्पा चप्पा भाजपा खंय तरी आमदारान आयज तो विषय घेवन आमदार तुमच्या जारीच्या माध्यमातून कार्यकर्त्यांक जोडपाचे लोकांक मेळपाचो उपक्रम बऱ्या पद्धतीन घेतलेलो आसा। आमकां आमदार कडे कित्याचे न्ही हाच्या विशयाचेर उलोवप करचें। या कार्यक्रमामध्ये श्यामाप्रसाद मुखर्जी यांच्या जयंतीच्या निमित्तान आम्ही हांगा सगळे जमल्या। तुमच्या सगळ्यांक पयलीं स्वागत करता आनी जशें जयंत्यान आमकां सविस्तरपणे म्हणजे श्यामाप्रसाद मुखर्जी आमच्या खातीर कोण आशिल्लो, आमच्या पक्षा खातीर कोण आशिल्लो हें सविस्तरपणे सांगलां। आमी भारतीय जनता पार्टीचे सगळेच कार्यकर्ते आनी आमी प्रत्येक जेन्ना मिटिंगेक वतात तेन्ना आमी पळयतात की 2 फोट्याक आनी भारत मातेक आमी सदांच फोटो घालून आमची मिटींग स्टार्ट करतात। हे कित्या खातीर करता म्हणजे तांकां एक याद म्हणजे आज जरी आमची पार्टी पूर्ण जगा भितर नंबर 1 पार्टी म्हणजे मेंबरशिपाच्या हातूंत सगळ्यात मोठी पार्टी आसली ते धाकटे रोप लावपाचें काम म्हणटा ते श्यामाप्रसाद मुखर्जी आनी पंडित दीनदयालजी आनी आमकां शिकवण दिली। अंत्योदय तत्व पंडित दीनदयाल आनी श्यामाप्रसाद मुखर्जी आनी आमकां सांगलें, आज खूब जाण उलयतात सांगलें की आमी घराघरांनी वतात दारांनी वतात। ही कोणाची शिकवण आसा? ही हांचीच शिकवण आसा जे म्हणटाले की तुमी घरांत वचा दारां वचून लास्ट मनशा पर्यंत पावून म्हणजे ताजी जेन्ना निरसन जातलें म्हणजे ताज्या समस्याचें जेन्ना निरसन जातलें तेन्ना खऱ्या अर्थान आमी सांगूं शकता की खरोखरच एक आमदार म्हणून हांव सक्सेसफूल जालो म्हणून। नाजाल्यार थोड्याच लोकांचें काम जालें जाल्यार मेजर प्रोजेक्ट्स आमी घेतले आनी लोकांची लोअर स्थळार समज तांची बारीक कामां जावना जाल्यार तांचे भितर निराशा निर्माण जाता आनी ती निराशा निर्माण जावची न्ही म्हणून आमी हे 2 दीस कार्यक्रम घेतले आनी ताच्या अंतर्गत आमकां खबर आसा की श्यामाप्रसाद मुखर्जी म्हणजे आज आमी कश्मीर पळयता आनी लास्ट टायम म्हणजे पयलींचें कश्मीर कितें आशिल्लें हें आमी सगळे वेगळेपण आज पळयता। म्हणजे नेहरूच्या कॅबिनेटांतल्यान भायर सरपी म्हणजे आज कोणाकूय सपोज सांगलें मंत्री पदा वयलो देव म्हणून जाल्यार तो दादा विचार करता पूण स्वता जावन आपल्याक तें जें पटना तें नेहरूक सांगून आपूण तातूंतलो भायर सरून कश्मीरा खातीर थंय वचून तांचे लढ्या भितर सामील जावप हें म्हाका दिसता खूब मोठें काम आशिल्लें। तांचें दुर्दैवान थंय बलिदान आमी म्हणटात कित्याक तांची मृत्यू जी जाल्ली ती कोणाकूच रहस्यपद म्हणटा तशी जाल्ली आनी त्या खातीर आमी म्हणटात की तांणी बलिदान दिल्लें आसा म्हणून आमी फाटींच तांचो बलिदान दिवस म्हणून साजरो केलो आनी आज आमी तांची जयंती साजरी करता। तेन्ना तांची जी शिकवण आसा म्हाका दिसता आमी तळागळा पर्यंत पावोवपाक जाय। श्यामाप्रसाद मुखर्जी कितें आशिल्लें ताणें कितें काम केल्लें जयंतान सांगलें हांव तें रिपीट करना पूण आज आमी सगळे जे कार्यकर्ते आसा तांची व्हडली जबाबदारी आसा। आमी सदांच बरें काम करपा खातीर आयला आनी बरें काम करत रावपाक जाय जाल्यार आमकां सत्तेन येवपाक जाय। आज आमचे टीमीन पुराय टीमीन वास्को भितर एक बरें वातावरण आमी निर्माण केलां तांच्या सगळ्यांच्या एडवायसा वयल्यानूच आज जी कितें कामां जातात ती आमी पळयतात आनी हे 2 कार्यक्रम जे आमी केले आमदार तुमच्या दारी तातूंतल्यान आमकां इतलो बरो रिस्पॉन्स आयलो म्हणजे काल खरो घोग्यांनी पावस आशिल्लो पळय न्यू वाड्या सारक्या भागान आमी कॅन्सल करपाक सोदताले मिटींग की जावची ना म्हणून इतलो घोग्यांनी पावस आशिल्लो तरी पूण लोकांनी भरपूर म्हणजे 200 लोक त्या पावसान थंय येवप आनी आपले प्रश्न मांडप म्हाका दिसता हें आमच्या खातीर खूब मोठें आशिल्लें। एक 1-to-1 इंटरेक्शन आमी सगळ्या भितर केलें काल आनी आज आनी जे बारीक प्रश्न आशिल्ले तांचे प्रश्नूय व्हडले नाशिल्ले म्हणजे थोडे कॉन्सिलर लेवलाचे प्रश्न आशिल्ले पूण कॉन्सिलराचे प्रश्न बसून आमी घेतले
कारण वायट काय ना, कोणाचे झाड मारपा आसा, कोणाचो गटर चोक जाला, कोणाचे आनी कितें जाला, ते बारीक बारीक प्रश्न आसतात. सो ते आमी घेतकूच म्हणजे आमकां सगळ्यां कडल्यान एक बरो रिस्पॉन्सूय आयलो आनी आमकांय काम करूंक आमी शकले. थोड्या वाठारांनी सांगिल्लें आमकां की झाडां मारा म्हणून. आज म्हाका खूब म्हणजे कालूच आमी हांगा मायमोळे उदयवाडी आमी थंय गेल्ले आनी झाडां मार म्हणून सांगलें आनी आज आमची पुराय टीम तयार झाडां मारता. सो ते हॅपी जाले की रोखडेंच सांगतकूच रोखडेंच काम जालें म्हणून. न्यू वाड्या सारक्या भागान 2 मोठी झाडां आज आमी मारतात. सो आमी सांगतात कित्याक हे सगळ्यांनी कार्यकर्त्यांनी आमच्या वास्कोरूच न्ही जाल्यार आमच्या पुराय गोंया भितर कितें कितें डेव्हलपमेंट जाला हें आमी सगळ्यांक उलोवपाक जाय. जेन्ना आमी उलयतले तेन्नाच लोकांक कळटलें. नाल्यार आमकां कितें प्रश्न आयलो ऐसा हुआ क्या, तशें जावपाक ना. आज तुमच्या आदाराचेरूच आमी भरपूर कामां वास्कोन केल्लीं आसात आनी ताजें फळूय आमकां मेळटलें. ताचे बद्दल पूण एक कार्यकर्तो म्हणून भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो म्हणून आमी पळोवपाक जाय की कोणाचोय सपोज थंय प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तुमी रोखडेच आमच्या नजरेक हाडून दिया. थंय कितें प्रॉब्लेम आसा बारीकांतलो बारीक आसूं पूण तो रोखडेच आमच्या नजरेक हाडून दिया. कोणाक कितें मदत करपाक जाय, कोणाचो कोण त्रासान आसा, ते बारीक बारीक गोश्टी जेन्ना आमी लोकां मदीं वतले तेन्ना खऱ्या अर्थान आमी सांगूंक शकता की आमी त्या पार्टीचे कार्यकर्ते आसात. थंय आमी अंत्योदय खरोखरच दारांत घेवन वतात. नाजाल्यार हांगा बसले आमी व्हडली व्हडली भाशणां दिलीं आनी ग्रावंडाचेर कांयच ना, तशें जावचें न्ही. आनी त्या खातीर आज जेन्ना आमी तांकां याद करतात म्हाका दिसता आमची तितलीच मोठी जबाबदारी आसा की आमचो पक्ष फुडें व्हरप, आमच्या पक्षाची कामां लोकां मुखार व्हरप. जे तुमचे शेजारी आसूं फ्रेंड्स आसूं जे त्रासान आसा नाजाल्यार तांची कामां जावना ती कितें आमच्या कानार घालप आनी ताजें निरसन करप. हांव परत एकदां तुमी सगळे म्हणजे तुमी सदांच एका उल्याचेर येता म्हणून हे जे आमचे थोर व्यक्तिमत्व आसा आमी हांगा बसून जेन्ना आमी आमचें ऑफीस सुरवात केली तेन्ना तांचे सगळ्यांचे जे आमचे लिडर्स आशिल्ले जांचे कडल्यान आमी इन्स्पिरेशन घेता ते लोकांक डेली दिसचे म्हणून आमी तांचे सगळ्यांचे जे आमचे लिडर्स आशिल्ले तांचे एक चित्र हांगा लायिल्लें आसा जाल्यार म्हणून आमकांय खंय तरी स्फूर्ती मेळटा की हय तांणी काम केल्लें तेंच काम आमकां फुडें व्हरपाक जाय. आज आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री पसून तशेंच काम करून मोठ्या प्रमाणाचेर आज देशा भितर बदल घडयता. आमच्या गोंया भितर आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर हेय बी मोठ्या प्रमाणान हांगा बदल घडयतात आनी लोकल लेवलाचेर आमी आनी तुमी मेळून आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी बरी करपा खातीर आमी सगळ्यांनी वावर करया. परत एकदा तुमचे देव बरें. एकूच प्रश्न विचारूंकसो दिसता म्हटल्यार तुमी तेंचें बालपण पळयत जाल्यार तेंचें बालपणूय बरें गेलें. तेंच्या घरान तेंचो बापूय एडवोकेट आसलेलो, तेंच्यांनी स्वता बरें शिक्षण घेवन ते कॉलेजीन प्रोफेसरूय म्हणून आसलेले. पूण ह्या क्षेत्रान पॉलिटिकल क्षेत्रान येवन देशा खातीर ते कित्याक येयले आनी देशा खातीर करीत करीत ते आयज इतके महान कित्याक जाले. आयज आमचे सगळ्यांचें जीवन सुरळीत चल्ल्या पूण आमकांय केन्ना केन्ना दिसता बाबा आमी कितें करया, खंयच्या पार्टेक या नाका म्हटल्यार बीजेपीच्या पार्टीन या नाका, देशा खातीर वावर करया काय नाका. आयज खंय तरी गरज येयल्ली आसा की प्रत्येक जाणान आपल्या दिसांतलो 1 वर तरी देशा खातीर दिवपाची गरज आहा आनी तेच तेंची दूरदृश्टी तेन्ना तीच आसली आनी तेज्याच खातीर आयज आमी म्हणूंक शकता की आर्टिकल 370 ह्यो आयज काडलो खरो पूण हेची बी खंय तरी तेन्ना डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीन रोयिल्ली म्हणून आयज खंय तरी तेंच्या प्रयत्नान आयज आमी हे 370 आर्टिकल काडूं शकले. हांव चड काय उलयना. म्हाका दिसता अवघ्या काही काळानूच म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक आपयल्लें आनी तुमी सगळे येयले. आयज आमी दाजी बद्दल उलयत जाल्यार भरपूर सारकें आहा पूण आयज म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक एग्रेसिवली एकामेकां कडेन उलोवप, एकामेकां म्हणल्यार जो आमकां प्रश्न करतो तेजे कडेन एग्रेसिवली उलोवपाची गरज आहा. आमी बेश्टे आपसात उलयतात आनी टॉपीक थंयच क्लोज जाता. आयज आमी बलिदान दिवसाचेर उलयत जाल्यार डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी हेंचें निधन कशें जालें, जावं ते बलिदान जावं शहीद कशें जाले हेजेर आजुनूय प्रश्नचिन्ह आहा काँग्रेस सरकाराचेर. तशेंच आमी लाल बहादूर शास्त्री म्हणा, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर म्हणा यांची सगळ्यांची डेथ खंय तरी एक कॉन्ट्रोवर्शियलूच आहा आनी एक क्वेश्चन मार्कूच आहा, मिस्टिरियस आहा. काँग्रेसीच्या काळान हेंची सगळ्यांची मृत्यू जाली कशी जाली हे विचारपाची आयज तुमकांय गरज आहा आनी जाणून घेवपाची गरज आहा. आयज पावस पडटकीच जशी बेडकां उडकी मारतात तशें वास्को मतदारसंघानूय उडकी मारपाक लागल्या सगळे जाण. आयज तुमकां तांकां विचारपाचें आहा. नुकतोच म्हाका दिसता दाजीनूय एक बरो रिप्लाय दिल्लो आहा MPAचेर. म्हटल्यार आमच्या पक्षाक कोणी आमी कितें करता ही सांगपाची गरज ना, कोणी
इमर्जन्सी लागलो तेंच्यांनी पयलीं शिकवण घेवपाची गरज आहा असो एग्रेसिव्ह कमेंट दाजीन दिल्लो आनी तीच वृत्ती आमी दवरपाची आयज गरज आहा. आमकां एग्रेसिवली कोणाक कॉर्नर करपाची आयज गरज आहा. आमी बेश्टे ओगी रावले म्हणून जावचें ना. आमी काम करता आनी आमी उलयता. आयज अशें जावपाक जाय. आयज वास्कोन वाड्या वाड्यांनी आमचो आमदार भोंवता. दीस नाका रात म्हणा पावस म्हणा. काल खर पावसान सुद्दां आमी आमदार तुमच्या दारी बूथ नंबर 14 गेलो. इतके लोक येले, इतके लोकांचे प्रश्न सुटाले. खूब बरें दिसलें. त्या लोकांक बरें दिसलें. तेंचे वयताना उमेदीन ते लोक घरा गेले. सो आमी बेश्टे आपसात उलोवन चलचे ना. आयज आमी प्रत्येक मनशान दाजीन काम कितें केलां, बीजेपी सरकारान काम कितें केलां हे प्रत्येकाक प्रत्युत्तर दिवपाची आयज गरज आहा. आयज तेंच्या जयंत्या दिसा हांव अशी अपेक्षा धरता की तेंच्यांनी जी बी रोयिल्ली ती आयज व्हडली जावन प्रत्येकान हे जाणून घेवन प्रत्येक अपोनंटाक ही सांगपाची आयज गरज आहा की बीजेपी पार्टीन गोंय सरकारान आनी आमच्या वास्कोच्या एमएलएन कितें काम. आज जन्मदिवस 124वी 6 जुलय 1901 कलकत्ता हांगा तेंचो जन्म जाल्लो. ते सगळ्यांत यंगस्ट वायस चॅन्सलर जाल्ले कलकत्ता युनिवर्सिटीचे. फुडें तेंची वाटचाळ शिक्षणीक क्षेत्रांत खूब मोठी आसली. पहिल्या कॅबिनेटान ते पहिले प्रधानमंत्री नेहरूजी यांच्या बरोबर ते कॉमर्स मिनिस्टर असले. पण काही तत्वां तांकां पटना जाली पंडित नेहरूंची म्हणून तेंच्यांनी कॅबिनेट रिजायन केलें. डॉक्टर केशव बळीराम हेगडेवार जे संघाचे संस्थापक आसले तेंचे कडेन ते गेले. तेंच्यांनी म्हटलें की तुमी एक राजकीय पक्ष स्थापन करपा जाय कारण आयज वाटचाल देशाक दाखोवप हे चड म्हत्वाचें आसा. डॉक्टर केशव बळीराम हेगडेवार यांच्यांनी खरं म्हटलेलें की आमी राजकारणात येवचें ना. पण डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीन पूजनीय हेगडेवारान कंपेल केलें की तुमी राजकीय पक्ष करूंक जाय म्हण जनसंघ स्थापन जालो. पयले अध्यक्ष जाले. तेची वाटचाळ फुडें आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीन जाले. आयज आमचे आमदार आमच्या बरोबर आसा दाजी साळकर, कावन्सिलर आसा शम्मी साळकर, नगरसेवक दीपक आसा, अमय चोपडेकर, अध्यक्ष सिद्धार्थ, मागीर आमचो किरण, चेअरपर्सन गिरीश बोरकर, हे सगळे जाण आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा. पद भुशावता पूण पद भुशावताना इतलेंच लक्षात दवरूंक जाय की त्या वेळाचेर श्यामाप्रसाद मुखर्जी यांनी आपलो कॅबिनेटचो रँक आनी कॅबिनेट मिनिस्ट्री रिजायन केली. पद सोडलें कारण कितें तत्वां पटना. आयज आमी ते आत्मसात करपाची गरज आसा. तत्वां पटना म्हणून येदे व्हडले पोस्ट सोडप, जनसंघ स्थापन करप आनी भारतीय जनता पार्टी रूपांतर जावप. आणि आयज आमचे तिसऱ्या फाटी आदरणीय नरेंद्र मोदीजी प्रधानमंत्री आहा, दोतोर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आसात, बरी वाटचाल करता. जशें म्हटलें 370 आर्टिकल त्या वेळाचेर त्यांनी म्हटलेले की आमी ते काडूंक जाय. मोर्चा घेवन गेले ते. तेंच्यावर अटलजी असले, तांकां अटक जाली काश्मीरच्या एंट्रन्साक. कित्याक तेन्ना 2 ईशान 2 विधान 2 संविधान. तेंच्यांनी म्हटलं अशें चलचें ना. तांकां अटक केली. अब्दुल्लान तेंचो मे बी गूढ पद्दतीन मृत्यू जालो. पण आयज आमी 370 आर्टिकल काडला आणि आमी काश्मीरात खुलेआम आमी वचूं शकता. हे नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा आणि आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी ते आत्मसात करूंक जाय. आमदार जशे आमदार तुमच्या दारी भोंवता, कार्य करता, प्रत्येक कार्यकर्त्यान किरणान म्हटलें एक वरभर किंवा सिद्धार्था म्हटलें 1-2 वरां पार्टी खातीर, समाज सेवे खातीर आमी दिवपाची गरज आसा. आयज 6 जुलय 2025 124 वर्सां नंतर सुद्दां तेंचो याद करता. नाल्यार मनीस जगता 50-60 वर्सां कोण याद करिना. आज याद करता कारण तेंचे कर्तृत्व आणि काम आमच्या देशा खातीर तशें असलें. आज आमी सगळे जाण तांकां एक आदरांजली वाहूया. देव बरें करूं. वंदे मातरम. डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी ही जयंतीक हांगा उपस्थित तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आणि आमच्या मदीं हांगा दाजी आसा, जयंत आसा, कावन्सिलर आसा, चेअरपर्सन आसा, सगळे पॉलिटिकल टॉप लिडर हांगा आसा आनी वास्कोन करता करविता हांगा जमलेले आसा. आमी डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीचे कितें सांगपाचें ते जयंतान सविस्तर सांगलेलें आसा. इवन आमचो अध्यक्षांनी सविस्तर सांगलेलें आसा. पूण म्हाका तेचे बद्दल कांय सांगपाचें ना. कित्याक म्हाका फक्त सांगपाचें आयज तेका लागून आयज आमी हांगा आसा. भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्ते आहा पळय तेचे मार्गदर्शनाचेर आमी चलता. आयज आमी समज डेव्हलपमेंट पळोवपाक वयतले आमी फाटल्यान आमचे फुडें खूब जाण कितें भोगतात. पूण आमची एक वागा भशेन चलत रावपाची, हत्ती भशेन चलत रावपाक जाय. आमचे वास्को पुरती उलयतलो जाल्यार वास्कोन डेव्हलपमेंट पुष्कळ जाल्लेलें आहा, खूब जाल्लेलें आसा. आयज आमी म्हणटात की आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते सदांच कसले ना कसल्या रूपान कितें ना कितें एक निमित्त घेवन आमी सगळ्या वोटरां मेरेन पावतात, खंयच्या खंय घरा मेरेन पावतात. आमी अशें न्हू की आमी खंयचें इलेक्शन लागीं पावता की पावतात. आतां इलेक्शनाचो खंय मोड येयल्लो आसा.
आयज जवळ फक्त 1.5 वर्स उरलेले आसा आनी आतां दुसऱ्या पार्टीचे लोक सध्या भोगपाक लागलेले आसा. पूण भारतीय जनता पार्टी सतत वचत आसा. त्याच्या भायर आनीक दाजीन स्वता एक कार्यक्रम केलेलो आसा. खरोखर हांव तेजें अभिनंदन करता. कित्याक म्हाका पार्टीचे वयसून टॉप तिजांनी फोन केले, टॉप लिडरांनी फोन केले, तो कार्यक्रम कसो जाता काय म्हणून. खरोखर तो कार्यक्रम एकदम बरो जाता. ते लोकल लोकां मदीं दाजी पावता थंयसर. नाल्यार हांगा थोडे काही आमदार मेळत ना. आमदार VIP कशें आसता, आमदार मेळटा, कॅबिनेट मेळटा आनी तसो मेळटा. पूण आयज आमच्या दाजीन बाबान अशी एक मोहीम स्टार्ट केलेली आहा की स्वताहून आमी तेजे लोकांच्या दारा मेरेन पावपाचें. खरोखर तेजें अभिनंदन करता. आनी जेन्ना फर्स्ट न्यू वाड्या आमी गेले तेन्ना फर्स्ट हांव अटेंड केल्लें तेन्ना थंयसर बारीक बारीक लोकांचे ग्रेवन्सीस आमकां आयकपाक गावले. म्हणजे कशें ते हांगा येवन सांगूं शकना की बारीकशे गटराचे साफ किंवा पेवर्स घालपाक जाय किंवा पर्सनल कितें प्रॉब्लम आहा सदां येवन सांगूं शकना. पूण आमी थंय वचून खुबशे प्रॉब्लम आमी घेतले आनी तेणी एक बरी मोहीम स्टार्ट केली की स्टाफ आमचो फूल थंय येयलो. तांकां स्किमी तांकां सांगपाक प्लस तेंचे ग्रेवन्सीस आमी आयकून घेतले. इतलेंच न्हू थंयसर तेणी जाता तितले प्रॉब्लम सॉल्व केले प्लस जायना पळय तेंचे बरोवन घेतले. आनी विदीन 8 दिसान आमी परते रिवर्ट बॅक तुमकां फोन करतले. ही जेन्ना एक्सरसायज करता पळय तेन्ना आमी लोकांची मनां जिखता. आनी ही समज मनां आमी जिखले जाल्यार खंयचीच पार्टी आमकां हालोवंक शकना. आमचे हेजे आयज आमकां सांगूंक सोदता आयज रिसंटली एक दुसऱ्या पक्षाच्या हितून आमच्या मतदारसंघान येवन एक मिटींग घेतली आनी मिटींग घेवन आमकां तेजो आउटकम कळ्ळो आसा. सो तेजी उपस्थिती कितें आसली पळय तेजेच आमकां कळटलें आनी ते इश्यूज घेतलेले आमी ऑलरेडीच जो MPAचो प्रश्न म्हाका स्वता लागता आनी तो प्रश्न आमी स्वता दाजी येवन थंयसर आमी झगडले. जयंत येतलो आमी ते झगडले. आमकां वॉल नाका तरी आसता तेंच्यांनी मनमानी करून हाफ तरी केलो. पूण तरी सुद्दां आमी झगडटा की तो सुद्दां आमकां नाका. आनी आमी जें कितें थरयलां की कितें आसूं तो सरकार आमचो आसूं किंवा नासूं पूण जें आमच्या वास्को मतदारसंघाच्या लोकांक जें नाका पळय तें आमी केन्नाच करून दिवचें ना. खंयच ते प्रॉब्लम जाता आनी असल्या कामाक दाजी सदांच आमच्या वांगडा आसा. सो म्हाका दिसता आमी हांगा स्ट्रॉंगली वचपाक जाय आनी दुसरे खंयचेच हांगा जे मशरूम तयार जाता पळय ते थंयसरच कवर करपाचो असो प्रयास करपाक जाय. हो करपाक लागून जो आमी आमदार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम सक्सेस करतलो जाल्यार आमी सगळे कार्यकर्ते त्या प्रोग्रामाक अटेंड जावपाक जाय. तो 100% सक्सेस करपाक मेळ्ळी सर. आणि तुमचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की तुमी सगळ्यांनी टायम काडून आयच्या ह्या कार्यक्रमाक उपस्थिती दिली. देव बरें करूं.